पळोवपाक शकता भितर आर्टिस्ट ओल्ड सामको आर्किटेक्ट. हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू व्लॉग. आयज हांव आसा महादेव टेंपल पळोवपाक. ते सावड्डे डॅमा कडेन आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता. आतां हांव महादेव टेंपला कडेन वयतलो. तुमकां दिसतलें महादेव टेंपल कशें तें ओल्ड आसा मातशें पॅटर्नाचें. पयलीं आमी येयले तेन्ना आमकां दिसलें की गेट बंद आसा अशी दिसली. पयल्यार बेश्टीच बंद केल्ली ती. आनी तेंचे हांगा गार्डन आसा, प्रोटेक्टेड सायड आसा ही. फोटोशूट बी करपाक जाल्यार बरी प्लेस आसा ही. येवपाक शकता फोटोशूट बी करपाक. हे बसपाक येता दिसता. तुम्ही तुमकां समज इन्फॉर्मेशन जाय तुम्ही वाचपाक शकता. पळया तुमकां हे इन्फॉर्मेशन मेळटलें. हांव रीड करपाक शकना, हें इन्फॉर्मेशन खूब आसा तें तुमी वाचून पळोवपाक शकता. आमी आतां इल्लेले मुखार वयता, देवळा कडेन वयता. पळोवपाक शकता हांगा एक बोर्ड आसा, तें वाचा तुमी. अशें बरो व्यू आसा, गार्डनाचो व्यू आसा. पळया सगळे कडेन गार्डनशें आसा. आनी तुमी पळोवपाक शकता मुखार महादेव टेंपल. हें हांगा चप्पल काडून दवरला देवळान वचपाक लागून. पळोवपाक शकता ओल्ड महादेव टेंपल. तुमकां हांव 360 दाखयता टेंपलाचो व्यू. हा पावस झडटा सामको एक वाटेन बारीक बारीक. मातशे व्हिडिओ काडपाक प्रॉब्लेम जाता आनी मातशें स्लिपरी आसा. हो म्हाजो फ्रेंड आसा, तो बी शूट करता तेजो व्लॉग. भितून पळोवपाक शकता, पूण तेंच्यांनी सांगलां भितून अलाव ना म्हणून. आनी हें देवूळ आसा तें शिफ्टींग केलें, तेजे खातीर तेजेर नंबर आसा. हे तेंचे पयलींचे ओल्ड डिजायन्स, सगळे डिजायन्स आसा पळय वयर. आनी तुमकां भितून बी डिजायन आसा पळय अशें ओल्ड. आनी हांगा नंदी आसा. स्टेप्स आसा. आनी सगळ्या वाटेन गार्डन्स आहा तेंचे. हे ओल्ड टेंपलाची बेज दिसता म्हाका, अशें दिसता. तुमी पळोवपाक शकता. हांव आतां टेंपलाची बेज दिसता म्हाका पळोवपाक. आनी म्हाज्या फाटल्यान आसा टेंपल आसा म्हाज्या फाटल्यान. आनी बरी कूल प्लेस आसा, तुमी येवन विजीट करपाक शकता. बेस्ट आसा प्लेस. तुम्ही पळोवपाक शकता ही सामकी फायन डिटेलिंगान केल्ली आसा.
फायन डिटेलिंग आसा न्ही लाईट इफेक्ट करूंक मेळना असो भितून जो लिंग आसा पळय तितूंतल्यान अशें उदक येवपाचें वाट असो दिसता गणपतीची एक मुर्ती आसा बरें युनीक डिझायन आसा आनी ओल्ड पॅटर्नाची तेंचे डिझायन आसा महादेव टेम्पलाच्या सायडींतल्यान तुमकां एक असो गेस्ट एक रूम्स आसा तितून तुमी येवन स्टे करपाक शकता आनी तेज्या मुखारल्यान तुमकां एक असो व्यू सो मेळटलो एक डॅमाचो व्यू तो एक पूण पार्ट असो बारीकशे गार्डनशे आसा माउंटनचो एक बारीकसो आनी तुमकां आतां एक व्यू दिसतलो बरो क्रेजी व्यू तुम्ही माउंटन्स पळोवपाक शकता कशें आसा ते माउंटन्साचो व्यू पळयात क्लाउड्स अशें वयर आनी एरिया आसा पळय ती सावरडे डॅमाची वॉटर स्टोरेज एरिया ही सगळी सकयल एक व्यू पॉयंट आसा तरी पूण हांव तुमकां दाखयता वचपाक मेळना आसलेलें स्लिपरी आहा मातशी तरी ट्राय करया चडशी ना पूण ती आनी म्हाज्या मुखार आसा अननोन गोवन युट्यूबर हांगच्यान तुमी व्यू घेवपाक शकता सामको बेस्ट व्यू आसा आनी सायडीन सगळे पळय झाडां आसा सगळीं आतां हांव महादेव टेम्पलासून घरा वयता आनी तुमी पळयलें म्हणून थँक्स फॉर वॉचिंग बाय